आगरवाडा पंचायत वाठारांतल्या चोपडे मिठागर आशिल्ल्या भागात शिपणावळ खात्याचे बांदकाम आणि रस्तो आडोवपाचो यत्न संबंधित प्रकल्प व्यावसायिकान केला। शिपणावळ खात्यान पंचनामो करून अहवाल वरिष्ठ अधिकाऱ्याक धाडला, पण अजून कसलीच कारवाय जावंक ना। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट। आम्ही पंचायतीसून कंप्लेंट दिलेली आहे, म्हणजे कंप्लेंट म्हणजे आम्ही WRDक आम्ही नोटीस काढलेली, म्हणजे चांगलं ॲप्लिकेशन केले आम्ही की तुम्ही बांधकाम केलेले आहा तेजेर ते KCTच्या कंपनीन ते काम तेजे वयर चालू दवरला। ते आमचे कितें आहा की फाल्यां पावस येयलो, फाल्यां मिरगाकडे पावस येयलो तर सगळें उदक तेच्या वाड्यांसून वयता। उदक न्हू ते उदक ते अशें कितें जाता ते पोनासून वयचें ना ते थोडे ते कितें जातलें ते ब्लॉक कशें जाल्या तेजे वयर कितें कचरो येतलो कितें व्हांवन वयतलो ते थंय ब्लॉक जावंक शकता तेजे। तेन्ना आमी ते WRDक ते सांगलेले आसा की WRDन ते मातशें तेजेर एक्शन घेवपाची आनी ते मातशें आमकां रिकामी करूंक आमकां लोकांक थंयच्यान आमकां कोण नुस्तेंकारां बी वयता मातशें नुस्तें मारपाक बी वयता ते नुस्तें काडपाक वयता तर तांकां बी ती वाट मातशी वचपाक बी बरी पडटली।